वंदे मातरमाचें डिस्कशन हें जावपाकूच जाय. वंदे मातरमाचे अर्थ पयलीं सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. धरती मातेचें अभिनंदन करप, ताचे गूण गावप हें प्रत्येक भारतीय नागरिकाचें कर्तव्य आसा. आनी त्या कर्तव्याच्या हातूंतल्यान आज जे वंदे मातरम जो आमचें रिजोल्युशन मांडलां, अभिनंदनीय थाराव, आनी ताजेर डिस्कशन हें जावपाकूच जाय. हें प्रत्येक एसेंब्ली सगळे स्टेटींनी जावपाक जाय. आनी ताजो अभिमान प्रत्येक राष्ट्र जे घेवन मुखार वचपाक सोदता तांकां आसपाक जाय. आनी त्या प्रमाणे प्रत्येकान तें समजून घेवपाक जाय. पोएट एक मिनिट पोएट कोणाचो ते खबर नासता तुम्ही कितें सांगू शकता. आनी जो सेकंड स्टँडा हो कितें मिनींग म्हणजे वंदे मातरम जे पोएट कोण आसा हांव कितें सगळें उलयता पळय थंय आयक मुद्दाम आनी तें प्रसिद्ध हो प्रश्न हांव तुका मुद्दाम सांगता. हांव थंय उलयतां तें मुद्दाम तुमी सगळ्यांनी आयकुचें आनी मातशें लक्षांत घेवचें आनी त्या प्रमाणे वंदे मातरम म्हणल्यार ह्या भुमीक वंदन करप आनी भुमीचे जी माता रक्षण करप. ह्या भुमीचे 39A आनी 17(2) ह्या अंतर्गत सर्रास जे दोंगर कापले वतात आनी तेजेर तुजें मत कितें? पळय, जी सरकारां गोंयांत आयल्या तांणी प्रत्येकान वेगळें वेगळें काम वेगळ्या वेगळ्या तरेन केलां. ह्या सरकाराच्या पयलीं ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्ल्यो आशिल्ल्यो. त्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें वता, त्यो खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून आमचे प्रयत्न आसतात. आनी ते बंद आज ना फाल्यां जाता. ह्या सरकाराचे पयलीं तुवूय मंत्री आशिल्ले दुसरी हांवें सरकार. सांगलें न्हय, हांव ना म्हणून ना. हांवें सांगलें प्रत्येक सरकारान वेगळे वेगळे एक्ट काडल्या, बिल्स पास केल्या आनी त्या बिल पास केल्या, एक्ट काडल्या त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण वता. आनी तातूंतच 39A आनी 17(2) चालू जाता. हें बंद जावपाक जाय एमेंडमेंट. इल्लें इल्लें करून बंद जावपाक जाय. एकदम बंद करूंक शकना. लोकांक पयलीं NOC दिल्ल्यो आसा हय त्याचेर विचार विनिमय जावपाक जाय आनी मागीर ताचेर ओके.